बरी गजाल आणि स्तुती करण्यासारखी डिसिजन आहे. कित्याक स्तुती करण्यासारखें डिसिजन आसा कारण आमचे जे भुरगे आसा आतां तूं मुद्दम पळयात न्हय जाल्यार पयलीं कोयण्या बालांनी खेळटाले, गड्ड्यांनी गुटयांनी खेळटाले, मातयेंतल्यो गेमी. आज भुरगे मातयेनूच देवाना आनी तांकां मातये कडेन ओड खंयच्यान आसतली. आमी सगळ्याचे सगळ्यो गेमी तांकां मोबायलान हाडून दिल्यो आनी आज सगळ्यांची तकली फक्त अशी आसता, अशी आसाच ना. म्हणजे पयलीं सांगताले की तूं ताट मानेन जगप, तुवें मान सकयल घालप ना, पूण मोबायलान मान सकयल घालपाक दिली. एक म्हळ्यार तुजी गेम सगळ्यो पेड्यार जाल्यो. तूं म्हळ्यार भुरगे खेळटाले ते गायब जाले. आतां तुका ग्रावंडाचेर भुरगे खूब कमी दिसता आनी सरकारान ह्या पद्दतीन जें डिसिजन घेतिल्लें आसा तें खूब बरें डिसिजन अशें म्हाका दिसता. आनी तशेंच भारताच्या म्हळ्यार आमच्याय देशान हें डिसिजन घेवपाची गरज आसा जेणे करून भुरगे जे आसा म्हणजे जो पर्यंत 16 वर्साचे जायना किंवा 18 वर्साचे जायना तो पर्यंत ताणें सोशल मिडिया वापरची न्हय. लायक फेसबूक, ट्विटर आनी कितें आसतले ॲप्स ते वापरचे न्हय. गुगल अवश्य वापरचो. कित्याक वापरचो कारण तांकां काही जरी इन्फॉर्मेशन जाय जाल्यार गुगला कडल्यान ते घेवं शकता. कंप्युटर बरी गजाल आशिल्ली पण मोबायल म्हाका दिसता ताजें जें इम्प्रूव्ड वर्जन कंप्युटराचें इम्प्रूव्ड वर्जन मोबायल हें खऱ्या अर्थान धाकट्या भुरग्यां खातीर मारक आसा. मोबायल ही जी वस्त आतां आमच्या हातान आयल्या ती एकदम गरजेची वस्त. ताजेर खूब गजाली आमकां जातात, ताजी नवी नवी म्हायती मेळटा ती जाली. आमची खुबशीं कामां त्या मोबायलाचेर जाता. आमकां वेगवेगळे गजाली कळटात. पूण ह्या मोबायलाक दुसरी बाजू आसा. मोबायल जितको बरो, मोबायला वयल्यान जितलें आमकां जगाचें ज्ञान मेळटा, घरा बशिल्ले कडेन आमची कामां जातात, तितलेंच ताका आनी एक बाजू आसा मोबायलाची ज्या बाजूचेर वायटूय परिणाम घडिल्ले दिसून येता. चड करून कोणाचेर तर हे मोबायल आमी ल्हान भुरग्याच्या हातान दितात. भुरग्याच्या हातांत मोबायल वतकीच भुरगीं ताजेर अभ्यास करतात. सद्या कोरोनाच्या काळांतल्यान अभ्यासा खातीर भुरग्यां हातान मोबायल आयलो आनी त्या मोबायलाचेर भुरगीं अभ्यास तर करतातच पूण अभ्यासा बरोबर मोबायलाचेर आनी गजाली ज्यो आसात ज्यो गजाली भुरग्यांनी पळोवपाच्यो न्हय, ज्यो गजाली भुरग्यांक इतले बेगीन कळपाच्यो न्हय, अश्यो गजाली भुरगीं त्या मोबायलाचेर पळयतात. आमी कांय गजाली 15-16 वर्सां जायसर भुरग्यां पासून लिपोवन दवरतालीं किंवा तांकां मागीर कळून म्हणटालीं. त्यो गजाली भुरगीं ह्या ल्हान वयार करतात आनी ताजो परिणाम भुरग्याचेर खूब जाता. आनी हाका लागून आमची तरुणाई, आमची तरूण पिळगी जी आतां फुलपाची, बरी उत्सुक जावपाची, त्या बदला दुसऱ्या मार्गार वता. कांय भुरगे शिकणारे शिकतातच, मोबायलाच्या आदाराचेर ते मुखार पावल्यातच किंवा कंप्युटर धरया त्या आदाराचेर मुखार पावल्यात. पूण कांय भुरगे जे आसात तांची त्या मोबायला वयल्या वायट सायटीक लागून वाटय लागिल्ली आसा. तर अशें हे जावं नये ही आमची सगळ्यांचीच इच्छा. आनी तेच आतां ऑस्ट्रेलियान जो हो कायदो काडला की मोबायल 16 वर्सां पर्यंतच्या भुरग्यां कडेन दिवचे न्हय, सामकें बरें अशें म्हाका तरी दिसता. पळय गोंयांत सुद्दां न्ही हें केलां तें बरें केलां कारण भुरग्यांक प्रोटेक्शन दिवपाचो स्टेटीचो कायदो आनी हो पाळपा खातीर तांणी तें केलां. आतां गोंयांत कितें जालां की हेच कारणां मोबायल फोना लागूनच मोबायल फोन ग्रुमींग जाता आनी मोबायल फोना वयल्यान दोस्ती जावन मागीर भुरगीं मिसींग आनी किडनॅप जाता. म्हणून तो मोबायल फोन जर एज बिलो 16 भुरग्यांक प्रोहिबीट केलो आनी ताचें पूर्णपणी मॉनिटरींग जालें केलो म्हणून जायना. ताचेर तो कायदो कडक जावपा जाय. कायदो कडक जालो आनी ताचेर एक प्रोहिबिशन आनी प्रिव्हेन्शन जालें जाल्यारच तो आमकांय बी उपयोग जातलो कर्ब करपाक, कंट्रोल करपाक क्रायम्स अगेन्स्ट चिल्ड्रन. The Australian law, which is passed recently by the Parliament, which bans social media platforms for teens under the age of 16, is a welcome step. In fact, this is being discussed in many of the educational institutions around the country. But whether India should also come out with some restrictions on children using social media platforms.
This is mainly because we have seen a growing trend among children of violence, then abuse, and likewise, there are so many other things associated with the use of social media platforms. Basically, there are several platforms wherein the children which has access to, which result into children watching films and other areas which are not meant for them. Not films, but very vulgar and vulgar pictures and other things which are not meant for them day in and day out. So this is a welcome stage step, and I feel that India too should come out with such type of restrictions of usage of social media platforms for